स्वाdik Sacramenta Kaltyaya Bidara Raula Yerasnara Bapa Chakuvara Same Ubantale Kalza Amchi Betoi Tangayana स्वाdik Sacramenta स्वाdik Sacramenta स्वाdik Sacramenta Amka Basan Raula तुझी देव सौकासा आमची दुकां पुसता तुझे सरशिंदावून येता आमची कंत बेजाराय सांगता स्वाdik Sacramenta स्वाdik Sacramenta स्वाdik Sacramenta Atum Samsovishe वादळा मदलोची राखताय तू आमचो देव उसाबळ दर्यान पैण करता तुझे सोम्या पातेन रावता स्वाdik Sacramenta स्वाdik Sacramenta स्वाdik Sacramenta Dekung Rupondiace पूर्ण भावार्थ्याक दिसचे मोकामळ देवाचे फांकय किरण तुझ्या सारख्याचे आमची जिणी संतोष आमचे स्वाdik Sacramenta स्वाdik Sacramenta पवित्र सक्रमेंतांत अजरासच्या स्वादीक जेजू तुका जावं महिमा होगळाप आनी स्तुती ओ थोडो वेळ तुजे संगी करसूंक आमकां तुवें फावो केल्ल्या खातीर खाळसंतावन आमी तुका अर्गां दिता मोगाळा जेजू ताबोर दोंगरार तूं रुपांतर जातना पेद्रू उद्गारून म्हणालो सोमिया आमी हांगाच आसचें कितलें बरें एमावसाचे वाटेर सिसांनी तुजे लागीं उपकार मागोवन म्हळें आमचे सांगाता राव वै जेजू
ह्याच उतरांनी आमी तुजे लागीं आडदोस मागता. सोमिया, आमी अंगास आसचें कितलें बरें. आमच्या सांगाता राव. तूं हांगासर आमचे सांगाता आसाय म्हणून वळखून घेवन दिंबयेर पडोन आमी तुका नमान करता. तुजें भजन करता. तुका हर्सिता. तुका दिनवसता. तुजी स्तुती गायता. तुका आराधन करता. तुका वंदिता. तुजो मोग करता. केदो व्हरतो तूं. आमकां ऊंस उबारच्याक तूं खालतो जालोय आनी एका पवित्र उंड्या रुपार तूं आमचे मदें येवन रावलाय. जेजू, जिवया देवाच्या पुता, म्हज्या जिवा आनी म्हज्या राया. हो थोडो वेळ तुजे संगी मागण्यांत करसूंक, तुज्या पवित्र अजारपणाक अर्गां दिवंक आनी तुजें उतर भक्तीन आयकूंक म्हाका कृपा दी. दुलोब जेजू, म्हज्या इश्टा, तुका जावं वंदन आनी स्तुती ससनाच्या ससनाक. त्रिएक देवाक आमचो नमन पाठोवन गावया आमी. ये देवा बापा, तूं सर्गींच्या. देवा बापा, तूं सर्गीच्या सर पडोन तुका नमन करता. आराधना वंदन करो. जीवने आमचे समर्पिता. आराधनानी वंदन करो. जीवने आमचे समर्पिता. ये जेजू ख्रिस्ता, तूं सर्गीच्या सर पडोन तुका नमन करता. आराधनानी वंदन करो. जीवने आमचे
Alleluia. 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 मोगाळ बाबा बहिणीनो, या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळी आमी नियाळ करचो विशय जावन आसा आपल्या लोकां संगी सर्वेस्प देवाचें अजारपण. आमी एका संदिग्ध परिस्थितींत जियोवन आसाव. फाटल्या 3 म्हयन्यांतावन संवसारांत कितें घडोवन आसा तें आमी पळोवन आसाव, आयकोन आसाव आनी बघून आसाव. आमच्या दोळ्यांक दिसनातल्या एक ल्हान क्रिमीन मनशा जिवाचेर दाड घालून ताचो जीव निसंतन करून सोडला. आनी ह्या पिडेतावन सुकोवन घेवंक आमी हर रितीन प्रयत्न करून आसाव, तरी आमच्यान तें असाध्य जालां. ह्या पिडे वरवीं आमकां देवातावन आनी आमच्या बाबा भयणीतावन पयस दवरलो अणभव थोडे बोटी जाल्लोय आसा. कित्याक भावार्थी मनशांक ह्या पिडे वरवीं इगर्जेक जावं, फळ्ळेक जावं वा दिवळाक जावं भेट करूंक असाध्य जालां. मास्क घालून भोंवतना आमकां एकामेकाची वळख मेळनासतना रावची परिस्थिती उदेल्या. सोशल डिस्टन्सिंग हाका लागून आमी एकामेकाच्या घरा भेट दिवची आखेर गरजेचें पडलां. आमच्या कुटुंबांत बऱ्या आनी वायट घडिता वेळी आमच्या सांद्यांक अजार जावंक अवकाश लाबोंक ना. भुरग्यांक आपल्या आवय बापायच्या मरणाक, वडिलांक आपल्या भुरग्यांच्या मरणांत भाग घेवंक, तशेंच पिडेस्त प्रायस्त मनशाच्या तोंडार निमाणी एक दिश्ट लावंक सयत असाध्य जाल्लें आमी जाणाव. ल्हान वा व्हड पिडेक वखद दितले धाकटेर मायाक जाल्यात. पिडेस्तांक आस्पत्रेक व्हरूंक कश्टांचें जालां. पिडेच्या की सडीत मापान ह्या पिडेचें भें आमच्या काळजांत रिगलां. भें ही पिडा आमकां कदळा येत. भें मरणाचें. म्हजे वरवीं म्हज्या कुटुंबाक, म्हज्या समुदायाक पिडेचो वसो लागत म्हणली भिरांत. मोगाळा जेजू, ही पिडा आराम जाल्ल्या दिसातावन आज पर्यंत आमी तुका हाक बोब घालून मागोवन आसाव. जायतीं प्रार्थना आमी भेटयल्यांत. साक्रिफीस त्याग केला, उपवास जिंजवार आमी केला आनी करनच आसाव. एका कुशीन सबार पिडेस्त घरांनी आनी आस्पत्र्यांनी वळवळतना जायतो लोक मार्गादेगेर वळवळोन पोटाक खाण नासता, रावोंक बिडार नासता कश्टांचें आमी पळयताव. पूण मोगाच्या बाबा भयणीनो, आमच्या देवान आमकां आनी आमच्या मोगाच्यांक, आमच्या कुटुंबादारांक सांबाळून व्हेलां. भें भिरांत खावजेनी आकलास दडदडे आमचे भितर आसा तरी देव आमचे सांगात आसा. ताणें आमकां सांडूंक ना. आमचे तावन तो पयस ना. आमकां सांबाळून व्हरता. कित्याक साहित्य पोवटी ताणें आमकां सांगल्लें आसा, भिये नाकात.
सृश्टेचे सुरवेर तावनूच मनीस आकांतलो भियेलो, पूण देवान ताका सांगात दिलो, बुजयलें, धैर्यान भरलें आनी म्हळें, हांव सांगाता आसां, भियेनाका. म्हाका म्हजो म्हणलो कोणूय ना म्हूण 38 वर्सां हांव तळया देगेर बसून आसल्याक जेजू म्हणालो, उठ, हांव आसां, चल. कशें एक आवय बापूय आपल्या भुरग्या सांगाता आसताच, तशें आमचो देव आमचे सांगाता आसा. सगळो पवित्र पुस्तक वा तांतलीं उतरां आनी गणितां देवाच्या अजारपणाची, देवान दिल्ल्या सांगातपणाचे संकेत आनी गुर्त जावन आसात. मोगाळ बाबा आनी भयणी, तुका भें दिसता? तुज्या काळजांत धडधडे आकलास भिरांत आसा? शिंको येतना, खोंकली काडटना, उस्वास सोडूंक त्रास भोगतना तूं खावूच येताय? तुज्या कुडींत शेळो घाम सुटता, नर्वस जाताय? कोरोना पिडेचो वसो लागलो गी म्हणली चिंतनां तुका दोसतात? पवित्र सक्रामेंतांतलो जेजू तुका सांगता, भियेनाका, हांव आसां. तुका रोसुल्लो आनी तुका पोसून सांबाळचो देव तुका सांगता, भियेनाका, हांव आसां. मोइजेक इजिप्ताक धाडटना सर्वेस्पर देव ताका म्हणालो, भियेनाका, हांव तुजे सांगाता आसां, आनी धैर्याक म्हूण एक बेतकाटी दिली. जेरेमिया प्रवादीक सर्वेस्पर आपयतना म्हणालो, भियेनाका, तुजी राखवण करूंक हांव तुजे सांगाता आसां. जकारियाक देवदूत दिश्टी पडोन म्हणालो, भियेनाका, देवान तुजें मागणें आयकलां. मोरयेक गाब्रिएल बडवो म्हणालो, भियेनाका, देवान तुजे दया दाखयल्या. गवळ्यांक दूत सांगूंक लागलो, भियेनाकात, तुमकां संतोशाची खबर हाडून आयलां. सिमांव पेद्रूक जेजू म्हणालो, भियेनाका, ह्या फुडार तूं मनशाक पागतलोय. जिवंत जेजू सिसांक म्हणालो, भियेनाकात, हांवूच तो, शांती तुमकां. जिवंत जेजू स्त्रियांक सांगूंक लागलो, भियेनाकात, वसा म्हज्या भावांक सांगा. आमकां सांगात दिवच्या जेजूक, आमच्या देवाक आमच्या जिविताचें समर्पण करया. तो म्हणटा, भियेनाका बाळा, भियेनाका, हांव आसां. तर आतां भक्तीन गावया, भियेनाका म्हज्या बाळा. तुका दिसताना कण तुका भोगताना एकसुरो आसून कोणूच नासताना सर्वांनी सांडून उदास जाताना केदींच साणसोना हांव केदींच साणसोना. भियेनाका म्हज्या बाळा, आसाय तूं म्हज्या पांया तळा. भियेनाका म्हज्या बाळा, आसाय तूं म्हज्या पांया तळा. मुखार तुस धरून म्हजो हात दिता तुका हांव म्हजो सांगा. मुखार तुस
बाळा आसाय तू मोजा पाया तळा पीडा तुका येताना कष्टुका दोस्ताना निराश जावून बरवसो जाणताना पातयेनी सुकोन सलवणी येताना केदींच जाणसो ना केदींच जाणसो ना ये नाका म्हज्या बाळा आसाय तू म्हज्या पाया तळा मुखार तूं सर धरून म्हजो हात दिता तुका हांव तुजो सांगा ये नाका म्हज्या बाळा आसाय तू म्हज्या पाया तळा Alleluia, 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 Alleluia. देवाचें उतर आमी आयकुया. निर्गमन पुस्तकांतलें वाचप. मोइसेन सर्वेस्पराक म्हळें, तूंच म्हाका सांगताय, ह्या लोकाक फुडें आपोवन व्हर. पूण म्हजे सांगाता तूं कोणाक धाडटलोय म्हूण तुवें म्हाका सांगूंक ना. तरी तुवेंच सांगलाय, हांव तुका नांवान वळखता आनी म्हजी कृपा तुका लाभल्या. तुजी कृपा म्हाका लाभल्या जाल्यार तुज्यो वाटो म्हाका शिकय. तेन्ना हांव तुका वळखतलो आनी तुजी कृपा लाभलोलो जावन आसतलो. हो लोक तुजीच परजा म्हूण उगडास दवर. सर्वेस्परान ताका जाप दिली, हांवूच तुजे सांगाता वेतलो आनी तुका विशेव दितलो. मोइसेन म्हळें, तूं आमचे सांगाता येनासता रावशी जाल्यार ही सुवात सोडून वचोंक आमकां दिनाका. तूं आमचे सांगाता येनासता रावशी जाल्यार म्हाका आनी तुज्या लोकांक तुजी कृपा लाभल्या म्हूण कशें कळीत जावचें. तूं आमचे बराबर आसल्यार आमी, हांव आनी तुजी परजा संवसाराच्या सर्व लोकांतावन वेगळी म्हूण कळटलें. सर्वेस्परान मोइसेक म्हळें, जें कितें तुवें विचारलाय तें हांव करतलों. कित्याक तुका म्हजी कृपा लाभल्या आनी हांव तुका नांवान वळखतां. देवाचें उतर. देवाचें व्हड उपकार. मोगाळ बाबा भयणीनो, आमी आयकल्ल्या देवाच्या उतरांचेर एक मोठवो नियाळ करया. आमी आयकल्लें वाचप जावन आसा मोइसेचें मागणें. खंयच्या संदर्भार मोइसे हें मागणें करता. ह्या मागण्याचो गूढ अर्थ कितें? आमच्या आतांच्या परिस्थितीक हें मागणें कशें लागू जाता? ह्या मागण्याचो अर्थ आमी समजूंक जाय तर एका वस्पर आमी फाटीं वचूंक जाय. मोइसे सिनाय पर्वतार देवा सोबें संभाशण करन आसलो आनी फाटीं येवंक घडाय केल्ली.
तवळ आरोनाच्या आदेशाखाल इस्रायल परजा एक भांगाराचें वासरू करून ताची पुजा करून ताका बलिदानां भेटोवंक लागलीं. तें पळोवन देव रागान कटकडलो आनी सगळे परजेक ग्रासूंक मुखार सरलो. मोइसे देवा लागीं विनंती करून म्हणालो, तुजी काकूळ तूं तुज्या परजेचेर दाखय. सर्वेस्परान आपलें मन बदलिलें आनी आपल्या लोकांचेर तो भिरमोत पावलो. मोइसे पर्वतांत सकयल देंवतना भांगाराचें वासरू आनी लोकांचो नास पळोवन रागान पेटलो आनी हाती आशिल्ल्यो फळयो धरणीर मारून ताचो पिठो करून तो पिठो उदकांत बरसून तांकां ताणें पियोंक केलें. सर्वेस्पर देव मोइसेक म्हणालो, इस्रायल परजेक बसयल्ल्या गांवाक आपोवन व्हर, पूण हांव तांचे सांगाता येवचो ना. कित्याक हो लोक दारूण काळजाचो आनी हांव सांगाता येन तर हांवें तांचो संवार करूंक जाय पडत. देव लोकां संगी येवचो ना. ही उतरां आयकून मोइसेक जायतें दूख भोगलें. ताका भिरांत दिसली. तो रडलो. असल्या संकश्टाच्या वेळार मोइसेन केल्लें हें मागणें. आनी हातूंत 2 सवालां आसात. हीं सवालां मोइसे देवा लागीं विचारता. पयिल्लें सवाल, तूंच म्हाका सांगताय ह्या लोकांक फुडें आपोवन व्हर. जर तूं आमचे सवय येनाय तर म्हजे सांगाता तूं कोणाक धाडटाय? वो लोक तुजीच परजा म्हणलें उडास दवर. मोगाचेनो, मोइसे बरें जाणा आसलो बसयल्ल्या गांवाक वचून पावोंक आनीकी लांब वाट आसली. वाटेर जायत्यो अडखळी कश्ट संकश्ट भोगूंक मेळटले. दुस्माना कडेन लढाई करूंक पडटलें. आनी असल्या वेळार देव सांगाता ना तर लोकांची गत कितें? हें चिंतून मोइसे भियेलो. देखून सर्वेस्परा लागीं तो विचारूंक लागलो, आमचे संगी कोणाक धाडटाय? ही परजा तुजोच लोक. तवळ सर्वेस्पर मोइसेक जाप दिवन म्हणालो, हांवूच तुजे सांगाता वेतलो आनी तुका विशेव दितलो. दुसरें सवाल जावन आसा, तूं आमचे सांगाता येनासता रावशी जाल्यार ही सुवात सोडून वचोंक आमकां दिनाका. तूं येना जाशी जाल्यार तुजी कृपा म्हाका आनी तुज्या लोकांक लाभल्या म्हूण कशें कळीत जावचें? तूं आमचे संगी आसल्यार संवसाराच्या सर्व लोकांक हांव आनी तुजी परजा हेरांतावन वेगळी म्हूण कळीत जातलें. सर्वेस्पर जाप दिवन म्हणालो, जें कितें तुवें विचारलां तें हांव करतलो. आपल्या लोकां संगी सर्वेस्पर देवाचें अजारपण कितलें गरज म्हणलें मोइसे समजल्लो. आनी त्या पासत देवाक सांडून वचोंक तो कबूल नातलो. वय मोगाच्यानो, पिडे शिडे वेळार कश्टाकांता वेळार जर देव आमचे सांगाता ना, आमचे बगलेक ना तर आमची गत कितें जायत? देवाक आमची गरज ना, कित्याक तो देव, पूण आमी मनीस आमकां देवाची गरज आसा. मोइसेन मागलें, सर्वेस्परा तूं आमचे संगी येनाय तर आमी मुखार वेचे नाव. वय देव आमचे संगी समकना तर आमी मुखार वचोन कितें फायदो? मनीस जाल्लो देव आमचे संगी सदांच रावता. तोच तो इमॅन्युएल देव आमचे सांगाता. पवित्र उंड्या रुपार तो ससनाक आमचे संगी रावच्याक आशेलो. त्या आमच्या सुम्याचें अजारपण आमी भोगून आसा. आनी आमकां सदांच तो राखता आनी सांबाळटा. आमकां
कितें जाय तें सक्कट तो आमकां दिता. सोम्यासो सांगात आमचे संगी आसतना आमकां कितेंच बेना. आमचे चिनये पयनार आमकां सांगात दिवच्या आनी धैर्य दिवच्या जेजूक आमी उलो मारया. आमची जबाब सोमिया आमकां बाचाव कर. सोम्या आमकां बचाव कर. आमकां भेंबिरांत दिसताना. सोम्या आमकां बचाव कर. पिडा आमकां धांवली मारतना. सोम्या आमकां बचाव कर. सोलवणी आमी देखताना. सोम्या आमकां बचाव कर. आर्थीक अडचणेंत सामटतना. सोम्या आमकां बचाव कर. जिणयेंत निराशा भोगतना. सोम्या आमकां बचाव कर. एकसुरपण सडताना. सोम्या आमकां बचाव कर. कुटुंबांत असमाधान उपजतना. सोम्या आमकां बचाव कर. कश्टां वयर कश्ट येतना. सोम्या आमकां बचाव कर. दुस्मनाच्या भिरांतेन आकांतवादीच्या बेस्तावणेन जियेतना. सोम्या आमकां बचाव कर. शिकपाच्या आनी कामाच्या भिरांतेन मानसीक वत्तडाक वळख जातना. सोम्या आमकां बचाव कर. काम नासता बेकारपणान भोंवतना. सोम्या आमकां बचाव कर. कुटुंबांत आमाल पिवण सोडून भेंबिरांताच्या वातावरणांत जियेतना. सोम्या आमकां बचाव कर. बऱ्या फुडाराक राखून निराश जातना. सोम्या आमकां बचाव कर. आस्पत्रेच्या आनी घरच्या खटल्यांनी विविध पिडेक लागून वळवळतना. सोम्या आमकां बचाव कर. कोरोना पिडे विशीं चिंतना दोसतना. सोम्या आमकां बचाव कर. आमचे विशीं हेरांनी सूख चिंता चिंतना. सोम्या आमकां बचाव कर. आमच्या कुटुंबांत दूख मेळटना. सोम्या आमकां बचाव कर. आमची जिणी एक वाजें जातना. सोम्या आमकां बचाव कर. आमकां आत्मीक सुखीदाड येतना. सोम्या आमकां बचाव कर. आमकां फातो करूंक ताळण्यो दोसतना. सोम्या आमकां बचाव कर. आमची योजना निर्फळ जातना. सोम्या आमकां बचाव कर. कुटुंबांत एकवट उणो जातना. सोम्या आमकां बचाव कर. आत्मीक संगतींनी उपगोण भोगतना. सोम्या आमकां बचाव कर. आमची मत चंचल जातना. सोम्या आमकां बचाव कर. जिणयेंत धैर्य उणें जातना. सोम्या आमकां बचाव कर. बेजाराय सड जातना. सोम्या आमकां बचाव कर. खाळोक राज करतना. सोम्या आमकां बचाव कर. बाबा आनी भयणी, हे घडीभर मौनपणी तुज्या काळजांतलीं बोगणां, सिंतिमेंतां, मागणी, इरादे, तेसावां पवित्र सक्रामेंतांतल्या जेजूचेर दवर. तो तुका सांगता, भिये नाका, हांव आसा. आमचे संगी सोमी आसा. गावया आमी गीत ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಾನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಾನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ಕತ್ತಲೆಯ ಸಮಯದಿ ಬೆಳಕಾಗಿರು, ಮರಣದ ಸಮಯದಿ ಜೀವವಾಗಿರು. ಕತ್ತಲೆಯ ಸಮಯದಿ ಬೆಳಕಾಗಿರು, ಮರಣದ ಸಮಯದಿ ಜೀವವಾಗಿರು. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಾನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಾನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ಕಣ್ಣೀರಿನ ಸಮಯದಿ ತಾಯಿಯಾಗಿರು, ಸಾಯುವ ಸಮಯದಿ ತಂದೆಯಾಗಿರು. ಕಣ್ಣೀರಿನ ಸಮಯದಿ ತಾಯಿಯಾಗಿರು, ಸಾಯುವ
ಸಮಯದಿ ತಂದೆಯಾಗಿರು ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ ನಾ ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು Hallelujah. Alleluia, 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 Alleluia. मोगाळ बाबा भयणीनो, पवित्र सक्रामेंतांतलो जेजू आमकां ताचे आशिर्वाद दिवंक आशेता. कश्टांच्या वेळार भियेनाका, हांव आसा म्हूण सांगूंक तो आशेता. पिडे शिडे वेळार एक वैज जावन आमकां गूण करूंक तो आशेता. आमच्या एकसूरपणांत सांगात दिवंक तो आशेता. ह्या आमच्या सोम्याचें बेसांव आमचेर, आमच्या कुटुंबाच्या हर एकल्या सांत्यांचेर, गांवांत तशें परगांवांत आसल्यांचेर आमी मागोवन घेवया. सक्रामेंतांतल्या जेजूचे आशिर्वाद जोडूंक आमी आयती जावया. गावन गीत येद्या व्हडा सक्रामेंताक. येद्या व्हडा सक्रामेंता साष्टांग नमन करूया. पुर्विल्ल्या त्या रूपा बदला नव्यो रिती आदार्या. सलवून वेच्या अस्कत्विश्वा भावार्थाचे बळ दिव्या. जशें बापा तशें स्फुता उल्हासानी स्तुती जा. पदवी महिमा सासनां सासना एकाच ताळ्यान रसिता. तुका दोगांयच्या स्पिरिता समासमीना वाढता. ये देवा, विचित्र सक्रामेंता खाल तुझ्या कश्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडला. तुजे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे थंय आमी बगी सारको. तुजे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेराक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. तूं सदांच आमचे संगी आसाय. आमचो आदन चलयताय म्हूण बगूंक शिकय. तूं जियेताय निरास करताय ससनाच्या ससना. आमेन. Alleluia, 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 Alleluia.